येवकार दिता। आज रिवणा भागान भितर आमी इंटरनल रोड्स आमचे ताजे हॉट मिक्सिंग वो प्रकल्प आमी करतात। तातूंत भितर वाटाळे मोळ ह्या भागां भितर आमचे ह्या भागाचे पंचायत सदस्य डेप्युटी सरपंच बाब सुर्याबाई तशेंच आमचे उमेश केरीचे पंच आनीक आमचे इंजिनियर्स आसात बाब संजय टोपील आनीक सावंत गांवकार तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर योगेश साईश हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे वरिश्ठ हांव सगळ्यांक परत एक फावटी येवकार दिता। वास्तवीक हे काम आमकां म्हणजे सांगलेलें आसा की हे पावसाच्या नंतर करपाक जाय, पूण हो रस्तो सामकोच खराब जाल्लो आसा। आमी टेंडर जालो पूण ताच्या नंतर आमी इराण आनी अमेरिका युद्धाक लागून हांगा डामर आनी हे बाकीच्यो सगळ्यो गजाली वाडल्यो, मेळना, शॉर्टेज आसा, हे सगळे फ्युएल शॉर्टेज आसा। हाचे खातीर 1.5 म्हयनो तेतूंत भितरच गेलो। हो पयलीं जावपाचो आसलो, एप्रिला म्हयन्याक सुरवात जावपाक आसली, पूण डामर मेळना आनीक बाकीचे सगळे रेट्स वाडल्यो आनी तातूंतल्यान प्रोक्युरमेंट जालो ना म्हणून सगळे कॉन्ट्रॅक्टरांनी गोंयान भितर कामां बंद दवरलीं। पूण आमकां दिसता की हें काम जावपाक जाय। आयज जरी पावस बेगीन आयलो हांगा, आमच्या अपेक्षे प्रमाणे पावस आमकां दुसऱ्या विकाक जुनाच्या जावपाचो, पूण हो मेच्याच 3ऱ्या विकाक सुरू जालो। पूण तरी आसतना आमी निश्चय केल्लो आसा की हो हॉट मिक्सिंग आयज जावपाक जाय। बरें वत आयिल्लें आसा आनी तातूंतल्यान हो हॉट मिक्सिंग आमी पयलीं सुरवातीक दवरलो आसा की हो रस्तो खूब हें जाल्लो आसा। तसोच कुयणा मळावेलो रस्तो आनी कांय आमी एक स्पेसिफीक रस्ते घेतिल्ले आसात ते बेगीन जावपाक जाय। जे सादारण रस्ते आसात ते ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबराक जातले, कारण आमी जसो पावस जोपर्यंत पावस मेळटा, जोपर्यंत आमकां वत मेळटा तोपर्यंत आमी हो हॉट मिक्सिंग ज्या ज्या ठिकाणाचेर जाता ते करतले। तुमी पळयताले की जांबावलीच्यान किंवा तळामळावेल्यान रस्तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या अंडरग्राउंड केबलिंग हाचे खातीर तो रस्तो गेल्लो फोडलेल्यान, पूण तो आमी परत सगळो करून जांबावलीच्यान तो आमच्या सुलकर्ण पावता म्हणल्यार हे रस्ते केले। सुलकर्णच्यान दुसरो टेंडर जालो, मागीर नेत्रावळी जालो, वाडे जालो, मागीर भाटी जालो, ते सायडीन उम्या परत एक फावटी हो रावंड जालो। आमी सांगपाक शकतले की एक साळजिणी रस्तो तोय टेंडर जाल्लो आसा 11 कोटीचो, फक्त 100 लोकां खातीर 11 कोटीचो रस्तो आमी आयज मंजूर करून घेतला, टेंडर जाला। पूण त्या रस्त्याक काम आसा म्हणटकच तो आमी ह्या पावसाक घेनात, कारण पावसाक केले नंतर तो रस्त्याची स्टेबिलिटी मेळची ना। म्हणून आमी सगळ्या विलेजर्सांकय रिक्वेस्ट केल्लो आसा की ऑक्टोबर म्हयन्यान भितर परत तो रस्तो आमी डांबरीकरण घेतले आनी बरे भशेन करून दितले। तोपर्यंत पॅच वर्क कितें जाय ते पळयतले। म्हणून आयज आमी ह्या रस्त्याचेर काम करता आसतना आमकां बरें दिसता की हो रस्तो सुरवातेक रस्तोय नाशिल्लो। म्हाका दिसता की ह्या मतदारसंघान भितर अशे 15-20 जागे अशे आसलेले की ज्या जाग्याचेर फॉरेस्ट लागता, ज्या जाग्याचेर कोणाच्यान शक्य जायना, हे सगळे रस्ते आयज आमी डांबर करून काडले। हो तेन्ना आस्फाल्टींग केलो, फुल क्राउड केलो आनी ताचे नंतर आतां हॉट मिक्सिंगूय जाता। मदीं आमी टेम्पररी ताजे रस्त्याचे दुरुस्तीचें काम केलें। एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, एक फावटी गॅप पडटकच हे रस्ते केन्ना जावपाचे, पूण एक फावटी म्हाका सगळ्या लोकांनी गॅप दिलो आनी ताचे नंतर 5 वर्सांक आमकां कोण आमदार म्हणटा तोय खबर ना जालो। अशी परिस्थिती आतां परत एक फावटी इलेक्शन येता तेन्ना परत सगळे घेवन येतले आपापल्याले की कितें केला कितें केला कितें केला। हांगा कोणाची गृह आधार आनी DSS फॉर्मां पसून सायन मारून गेलना, तांचे पयशे बंद पडटाले, अशी परिस्थिती ह्या मतदारसंघाचेर आयिल्ली। काम करपाची पद्दत आयज तुमी पळयले जर जायत रिवण गांवांत भितर तुमी वचत थंय सगळ्याक हॉट मिक्स रस्ते तुमकां पळोवपाक मेळटले, सगळ्याक तुमच्यो शाळा आसा त्यो दुरुस्त जाल्ली पळोवपाक मेळटले, सगळ्याक तुमी पळयताले की हेल्थ फॅसिलिटी आयज हॉस्पिटलूय थंय जालें। आयज आमचे पंचायत बिल्डींग ज्या जाग्याचेर आमकां दिसनासलें की पंचायत बिल्डींग बांदपाक शकता ती पंचायत बिल्डींग, त्या पंचायतीचेर हॉल, बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो सुविधा आसात त्यो आयज सगळ्या गांवांनी पावल्यो। प्रत्येक गांवांत भितर ज्यो ज्यो गरजो आसात, पंचायत घर म्हणा, खंय आमकां हांगा रिवणा भागान भितर पसून तुमी जागो दाखयलो जर जायत जाल्यार तो एक्वायर करून आमकां एक ग्रावंडूय बरे तरेन करपाक जाय। आमी स्वताच्या पयशांनी कांय ग्रावंडाचेर खर्च केल्लो आसा, ग्रावंडाक आमी म्हणजे सादारण ते करून घेतिल्ले आसात खेळपा सारखे। रिवणा गांवांत आमकां एक स्पोर्ट्स फॅसिलिटी जावपाक जाय। ज्या ज्या ठिकाणाचेर जे करपाक मेळटा ती मागीर देवळांचे हॉल आसतले किंवा तांकां भजनी साहित्य आसतलें किंवा तांकां सावंड सिस्टम आसतली किंवा तांकां मंडप आसतले किंवा ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां मांड आसा ते मांड बांदपाचे। आयज सगळ्या गांवांनी मांडय जाले, सगळ्या गांवांनी सगळ्या देवस्थानांनी आमकां ताळ भजनी साहित्यय जालें, पेटी तबलाय जालें,
ताजे नंतर मायक सिस्टमय जाली. अशें आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत, आमच्या पंचायतीच्या मार्फत, आमदाराच्या मार्फत ज्यो सोयी सवलती आसात त्यो आमी केल्ल्यो आसात. म्हणूनच आयज परत एक फावटी तुमच्या सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. चड वेळ घेना. हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. हे पंचायत सदस्य आमच्या फाटल्यान लागतात, ती कामां करतात. कांय वेळार पंचायत सदस्य सगळी हे भोंवतात आनी त्यो फायली क्लियर करून हाडटात. म्हणून एक बरे पंचायत आमकां सदस्य लाभले जर जायत जाल्यार ताचे उदरगती भितर रुपांतर जाता. चड आनी चड देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरें करूं. आयज आमचे भितर रिवणा भितर फर्स्ट हो रस्तो हॉटमिक्स जाता. तितूंत भितर आमचे भितर आसा आमचे मंत्री सर सुभाष फळदेसाय, तेच भशेन आमचो सर, तेच भशेन कॉन्ट्रॅक्टर योगेश बाब, बाकीचे सगळे इतर हांगा ऑफिसर आसात. सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी जाणा आसतले जेन्ना आमदार हांगा 2012 निवडून येयल्लो तेन्ना हो रस्तो जाल्लो. तेजे उपरांत रस्त्याची कोणें खबरूय केली ना आनी कांय केलें ना. तेजे परत आमदार जेन्ना परत निवडून येयलो तेन्ना योगेश दलाला जावं हें नासतना आपले हेणे सरान सांगलें की परत तो मातसो पॅच वर्क कर म्हणून. कारण हे हांगा कितें झाडां आसल्या कारणान तो रस्तो उरना. तरी आसतना आमदारान हे इनिशिएटीव घेवन हो आयज रस्तो ऑटोमिक्स हाडला. कारण तुमकां जाणा आसलो आमदार की प्रत्येक वेळी तुमी परत आमदारा कागाळ करताले हो रस्त्याचे बरोबर ना, रस्तो बरोबर ना. आनी आमदारान हो विचार केलो ना की थंय कितले लोक आसा, थंय कितली फॅमिली आसा, थंय एक 5 घरां आसा, 5 घरां लागून आपूण कित्याक इतली इनिशिएटीव घेवन. पूण हे खरें तर वाटोळमेळ लोकांचो ताका मोग आसा म्हणून तेणें रिवणा भितर आमगे पयलीं ऑटोमिक्स हो स्टार्ट केलो. तो वाटोळे मळो स्टार्ट केलो. आनी हो जेन्ना पळय रस्तो केल्लो तुमी जाणा आसता रस्तो करता तेन्ना म्हाजी मम्मी पंच आनी फॉरेस्ट हांगा अशें सतयतालो की रस्तो ना करपा दिवपाना, कसोच रस्तो ना. आयज हो रस्तो पसून जालो तो हो आमदार सर सुभाष फळदेसाय सतरा तेका लागून हो रस्तो जाल्ले कडेन आसा. येणारे आतां तुमी जाणा आसतले आतां एक 5-6 आतां आमचो आमदार सांग्या भितर खुबसो डेव्हलपमेंट करता. तुमी पळया आसतले पंचायत बिल्डींग धरया, थंय हॉस्पिटल पळया कशे भशेन उबी जालें तें सगळें डेव्हलपमेंट खूब केल्ले कडेन आसा. म्हणटना आतां आमच्या राजकारण इलेक्शनय राज पावल्ले कडेन आसा. म्हणल्यार तुमी प्रत्येक जे पळय हांगा कोण अळमी येतात, आतां कोण खुबशीं अळमी येतलीं कारण ते 5 वर्सां हांगा नासलेच. पूण आतां इलेक्शन दरम्यान ते सगळे येतले हांगा. सुभाष फळदेसाय असो कितें केलां हें केलां तेन्ना तुमी ह्या लोकांनी आमी सोडूच तुमी ह्या लोकांनी दाखोवन दिवपाक जाय की आमदार सुभाष फळदेसाय जाले म्हणून आमचे हो रस्त्या काम जाले, बाकीचे विविध तुमी कामां सांगले कडेन आसा. म्हाका एकदां याद जाता एक रिटेनिंग वॉल एक सांगले कडेन म्हळ्यार रस्त्या लागून तेंय बीन जाता तितले फास्ट इनिशिएटीव बीन आमी करतले. तेच भशेन ते पायप घालपाक रस्त्यार तेंगे कितें जाता सर रस्त्यार जे पळय उदक येवन तेंय काम आमी कंप्लीट करतले. पूण सगळ्यांच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सुभाष फळदेसाय. कारण हो रस्त्याचें आयज डांबरीकरण जालें. कारण पावस लागीं पावल्ले कडेन आसा आनी ते मुखार पावसांत तुमकां गाडी बसून घेवन वचपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा. हांव याद जाता म्हाका आमचो रोहिदास भाऊ ते पोरू रस्त्यार पडलो बसून ताका फ्रॅक्चर जाल्लें रस्त्यार पडोन. सगळ्यांचा चड कांय उलयना. हांगा तुमचे सगळे लोकांच्या सहमतान आयज आमचो आमदार हांगा आसा. आनी तेच भशेन येणाऱ्या फुडली इलेक्शनां तुमी आमचो मंत्री जो पळय सुभाष फळदेसाय याद धरून ताका परत आमचो सांग्या वयलो आमदार म्हणून निवडून हाडटले आनी उरिल्लीं जी पळय आमगे कामां आसा ती सगळीं कंप्लीट करून घेतले. चड कांय उलयना. हांगा मुद्दम सगळे ऑफिसर आनी हो जो पळय आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा योगेश बाबा म्हाका दिसता गोंया भितर नंबर 1 आसा आनी तेजें काम सगळे वटेन लोक तोखणाय करतात. आनी तोच कॉन्ट्रॅक्टर आमदारान आमकां हांगा दिल्ले कडेन आसा. सगळ्यांच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी आमकां अशेंच सहमत करतले, अशेंच आमकां सपोर्ट करतले. थँक्यू.